Hello everyone, you are watching Artix Goa's news bulletin with me Joanna. Let's take a look at the top headlines. BJP and Congress North and South Goa candidates submitted their candidature. Five lakh votes are sure for BJP party as there are 7 MLAs in Salsette. Hence, BJP will win in South Goa. Chief Minister Chief Minister is responsible for halt in mining activity in Goa. Pratima Coutinho. And Shripad Naik should be elected as Union Minister, Chief Minister. And now the news in detail. BJP and Congress North and South Goa candidates submitted a candidature form on Monday. Ravi Naik and Shripad Naik from North assured to resume mining activity in Goa. BJP and Congress MLA and ex-MLA showcased their power along with common people. Sanjay Monoli reports from Panji. आज आमचे इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे वतीन आज नॉमिनेशन फायल केला. आनीक आमकां जे प्रपोजर जे आसा आमचे आदले मुख्यमंत्री आतांचे ऑपोजिशन लिडर प्रताप राणे, आमचे MLA बाबूश मनसुरात, आमचे मेयर सुनील फुर्ताद आणि आमचे NCPचे अध्यक्ष बाब निळकंठ हे यांनी प्रपोज केल्ले आसा. आनी आमकां एक कार्यकर्त्या मध्ये एक उत्सव आसा की आमी जे आसात आमचो जे सीट जो आसा नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा हे दोन्ही सीट असे निर्धार केले आसा कार्यकर्त्यांनी आणि लोकांनी बीन आपल्या मनाक ऑलरेडी डिसायडेड टू वोट फॉर काँग्रेस ऑन द हँड सिंबल. सो हे सगळे तरेचे आमकां लोकां कडल्यान प्रतिसाद मेळटा की आमी जे आसात ते हे फावटी काँग्रेसीचे फाटले आसा सामके फूल. म्हणजे अशें प्रत्येक गांवांनी आमी अशें बेश्टे आमी मेळपाक कोण गेले ते गांवांचे लोकांचे एक रिएक्शन आमी पळयलें. जावं बायल मनीस जावं दादलो मनीस हे सगळे तरेचे जेणे लोकांनी आमकां सपोर्ट करचे केला. जावं कोणी वर्कर, जावं कोणी हॉटेलांनी काम करपी, जावं टॅक्सीवाले, हे सगळे तरेचे लोकांनी आमकां सपोर्ट करचे केला. सो आमकां आमची ही विक्ट्री जी आसा हे विक्ट्री कित्याक लागून आमकां चड करून गॅरंटीड आसा आनी कित्याक जाय तर ह्या देशाचे सगळे तरेचे लोकांक एकठांय धरून विकास करपी ही एकच पार्टी आसा ती काँग्रेस आहे पार्टी. सो हेका लागून आमी सगळे तुमचे फाटले आसा अशें लोकांचें म्हणणें आसा आनी आमची विक्ट्री ही नक्की आसा आनी आमी देशाक सगळ्यांक मेजॉरिटी मेळटली. पण कसल्योय वेव आसल्यार त्यो टेम्पररी आसता, त्यो रोखडो वयता. पूण काँग्रेस पक्ष 129 वर्सां जाली हो देशांक आसा. सो ह्या पक्षाक कोणूच हालोवंक शकना आनी लोकांक खबर आसा ज्या देशांक एक सोय जानाशिल्ली आज आमी सगळे तरेचे रोखड हे सगळे करपाक लागले आनी सगळे तरेचे रूट लेवल पासून लोकांचे आमी सगळे तरेची काळजी घेतलेली आसा. म्हणजे आर्थीक विशय आज लोकांक सामके गोर गरिबांक सरकार देणगी दिता जे लाचारी जे ते आपल्या जोमान पयशे जोडटाले मायनींग म्हणा आनी आज बेकारी वाडलेली आसा. मायनिंगाक लागून तेंच्याच तोंडान तेंच्यांनी सांगले कितलेशे लोक बेकार. आमचो हो खासदार जर निवडून आयलो जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता मायनिंगचो हे प्रश्न सोडोवपाक सारको सोडून वातावरण एकदम पोषक बरें आसा आनी ह्या वेळेचेर आमची अपेक्षा सगळ्या जे मार्जीन मेळ्ळी जास्त मार्जीन ह्या वेळी आमकां मेळटलें अशें आमची अपेक्षा. स्पेशल स्टेटस हो एक तर मोपा एअरपोर्ट जुवारी ब्रीज लीगल मायनींग बेगीन सुरू जावचें हो एक त्या साठी प्रयत्न आणि गोंया खातीर स्पेशल फायनान्शियल continuation we are upgrading it further plus because we are expecting much more traffic. भाकरी ल्हान दवरिना आमी, भाकरी व्हडली करता त्यामुळे कोणाक चिंता करपाची गरज. इंटरनॅशनल फ्लायट्स ज्यो अनेक कंट्री बरोबर येवपाच्यो आहा शेड्यूल दॅट कॅन कम टू मोपा. फायनान्शियल पॅकेज 5-7 years. फायनान्शियल पॅकेज कसली म्हटली? स्पेशल फायनान्शियल पॅकेज फॉर लॉस ऑफ मायनिंग रेव्हेन्यू.
locally, what are the local issues? एक 15-20 महत्वाचे issue will be part of the local manifesto, which will get it done from the central government. This election, Goa is too small to influence the national politics. 2 number is not adequate to decide who is going to form the government. Government formation कोण करतले हे म्हाका दिसता उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, गुजरात, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, साउथाक तामिळनाडू, वेस्ट बेंगाल, Kerala, Karnataka, they will decide because their numbers are large. So I'm happy that I filed my nominations and I'm very confident I'm going to win. I wish to comment less on what is spoken by somebody. I am here to contest my elections and win my elections. I think as far as the party is concerned, I will go by the dictates of the party in toto, whatever they say. आपण डेमोक्रेसी भितर सगळ्यांक वांगडा घेऊन काम करप, सगळ्यांच्या आदारान काम करप हे डेमोक्रेसीचे खरें म्हणजे सगळ्यांत क्रक्स आसा आनी ताका लागून सगळ्या वांगडा वचतो आनी काम करता. उबे रावतले इलेक्शनान ते सगळ्यांकूच इक्वली आमी ट्रीट करतात, ते सगळेच आमचे ओपोनंट्स आसात. 5 lakh votes are sure for BJP party as there are 7 MLAs in Salsett. Hence, BJP will win in South Goa, said Chief Minister Manor Parrikar. He even said that BJP party is secular party. He was speaking at press conference held on Monday. Sanjay Monoli reports from Panjim. गोयचे दोन्ही खासदार बीजेपीचे कित्याक जाय जाल्यार आमी लोकां कडेन हो विशय मांडला की गोयचो जर तूं फायदो जातलो जाल्यार येणाऱ्या केंद्र सरकाराचेर दबाव हाडपा खातीर गोयचो 100% रिजल्ट आवश्यक आसा आनी येणारें केंद्र सरकार जे कितें वारें दिसता जे कितें ओपिनियन पोल येता ताजे कडेन भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्ष एनडीएचें सरकार आसतलें अशें चित्र उभारून फुडें येता. तेन्ना गोंयचे दोनूय जर खासदार बीजेपीचे गेले जाल्यार केंद्रान भारतीय जनता पक्षाक गोंय सरकाराक जे कितें घडोवन हाडपाचें आसा तें घडोवन हाडपाक सोंपें जाता. इज एब्सोल्युटली 100% बेटर देन काँग्रेस इन दीस हे. आमचे कडेन एकूण आमचे 6 जाण आमदार हे कॅथलीक मायनॉरिटी समाजाचे आसा एज अगेन्स्ट ओन्ली 4 ऑफ काँग्रेस. वी हॅव मोर मायनॉरिटी कम्युनिटी रिप्रेझेंटेशन. सरकारान ताजे पेक्षा आनीक 2-3 चड आसात. त्यामुळे 8-9 एकूण सरकारा बरोबर जे आमदार आसात तातूंत 8-9 कॅथलीक किंवा मायनॉरिटी आमदार आसात. त्यामुळे म्हाका सेक्युलर क्रेडेन्शियल प्रूव करपाची आवश्यकता दिसना. 66 सगळ्या 66 बीजेपीचो फक्त एक आमदार आशिल्लो आनी बाकी सगळे काँग्रेसचे आशिल्ले. चर्चील ते 2 वरां गेले जाल्यार 8 पैकी 3 काडल्यार 5 काँग्रेसचे निवडून आले. ह्या फक्त 2 काँग्रेसचे आहा आनी बाकी सगळे सरकार पक्षाच्या सायडीचे आहा. एक अपक्ष आहा तो काँग्रेसच्या सायडीक अशें धरुया. सो 2 अधिक 1 3 काँग्रेसच्या सायडीक आहा आनी 5 सरकारच्या सायडीक. त्यामुळे फाटल्या इलेक्शनाचें लॉजीक ह्या इलेक्शनाक लागूंक शकना. एज फार एज काँग्रेस बंडाळी इज कन्सर्न, आय थिंक काँग्रेस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट बिकॉज तांच्यांनी लोहिया मैदानाचेर व्हडलो आव हाडून एक जाहीर सभा केली. Chief Minister is responsible for halt in mining activity in Goa, alleged Congress spokesperson Pratima Kutino. She even said that Chief Minister submitted PSC report to Justice Shah Commission which resulted in halt in mining activity. She even criticized by saying that Chief Minister did not allow Goan taxi drivers to earn money during the time of Lusophobia Games. Sanjay Monoli reports from Panjim. BJP came to power by doing dirty politics. सगळ्या लोकांक खबर आसा की आमचे मायनींग आनी टुरिजम हे 2 जे इशू आसा हांचेर बारीक लोक बारीक समाज पोट भरता गोंयकार. आनी PSC रिपोर्ट केलो कोणे बाब पर्रीकरान. PSC रिपोर्ट करून ताणें पयलें शा कमिशनाक धाडलें. सो इट वॉज बाब पर्रीकर BJPचो CM जो आसा ताणें PSC रिपोर्ट इनिशियली केल्लो आनी शा कमिशनाक धाडिल्लो. म्हणून हे आयज भोगता पळय गोंयकार जे आपले पोट भरताले मायनींग करून ताजी ही परिस्थिती तांच्या पोटात तांच्या तोंडांतलो घास काडला म्हणटात तो BJP सरकारान. सेकंड मुद्दो म्हणटा तो टुरिजम. सगळ्यांक खबर आसा नॉर्थांत जावं सावथांत बारीक बारीक शॉपां टॅक्सी पायलटां आसा शॅक्स आसा हांचेर लोक आपले पोट भरताले.
BJP is been insensitive towards all these बारीक लोकांक, बिकॉज BJP म्हणटात ती म्हणटा खास आदमीयांची, ती कितें आम आदमीची न्ही. लुसोफोनिया म्हणटा ती एक स्कॅन्डल जावन गेल्लें आसा. आनी वाय दॅट आय वूड लायक टू टेल यू. we take it is money making racket, लुसोफोनिया. कारण स्मॉल सर्विसीस जाय आशिल्ले लोकांक जेन्ना डेलिगेट्स आयले लुसोफोनिया तेन्ना वायट दिसता, खरेंच काळजाक दुखता हें सांगताच ना की डेलिगेट्स भोंवताल्यो गाडयो घेवन, टॅक्सी हाडिल्ल्यो, इनोवाज हाडिल्ल्यो, बसीज हाडिल्ल्यो आनी इतलें वायट दिसतालें पळोवन. कित्याक महाराष्ट्रा रेजिस्टराच्यो गाडयो गोंयांत भोंवताल्यो, जावं ते मडगांवांत जावं ते नॉर्थांत पणजे. आतां म्हाका एक सांग, म्हाका एक विचारपाचें आसा BJPच्या CMA कडेन. आमचे गोंयचे टॅक्सी ड्रायव्हर मेल्ले, आमचे कडेन टॅक्सी नात, आमचे लोकांक धंदो करपाचो नाशिल्लो, तांचे पोटार कित्याक पांय दिलो, तांचे तोंडांतलो घास कित्याक काडलो, महाराष्ट्राच्यो गाडयो हाडून हांगा दवरल्यो. ही बिलीव्ड इन आउटसोर्सींग. वाय ही बिलीव्ड इन आउटसोर्सींग? कित्याक हाडिल्ल्यो गाडयो भायर साकून? कित्याक तांकां कमिशन करपाचें आशिल्लें, पयशे करपाचे. कित्याक तांकां खबर आसा फुडल्या आनी मागीर 3 वर्सांनी ते येवपाचें ना. सो जाता तितले आतांच पयशे करून दवरपा खातीर तेणी ते आउटसोर्स केले अशें आमी म्हणटात. Let's take a short commercial break. Stay tuned. Emotion, one-stop location for all your needs. A huge collection of custom gifts for your family and friends. Shop for any occasion, weddings, birthdays, anniversary and much more. Express your deepest love with a thoughtful gift from our store. Unique and creatively designed gifts only at Emotions. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना, भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतियाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. चांदण्यात फिरताना धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत. चंद्रगीत, चंद्रगीत, चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले, मन दंगले. जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत. चंद्रगीत, चंद्रगीत, चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, पदवरी गोवा येथे हॉटेल चंद्रगीत. Welcome back. Chief Minister Manoj Parrikar said that if we have to support Narendra Modi as promised before, then winning of both the seats in upcoming Lok Sabha election is essential. He even said that this time also Shripad Naik should be elected as Union Minister. Was speaking during the campaign for Lok Sabha election initiated after North Goa candidate Shripad Naik submitting his candidature form held at Mapsa. Deputy Chief Minister Francis D'Souza, MLA Glenn Ticklow and other dignitaries were present. Sanjay Monoli reports from Panjim. 80,000 ते 1 लाख अशा मार्जिनान हो सीट जिखुया. 2.5 लाख मतां उत्तर गोंयान आमकां मेळप हे व्हडलेशें कठीण ना.
भारतीय जनता पक्षान गेल्या 2 वर्सांनी अनेक कामां केल्या, अनेक लोकां पर्यंत आमी पावल्ले आसा, अनेकदा पावल्ले आसा आणि त्यामुळे केंद्रात मोदीचे जे सरकार येतले, काही जाणांक दिसता की गोंयचे सीट हे केंद्रात मोदीचे सरकार ठरयतले. गोंयचे 2च सीट आसा, गोंयच्या 2 सिटांनी व्हडलोसो फरक पडना, पण ते महत्वाचे आहा. कारण फक्त महत्व कित्याक आसा तें कारण वेगळें. केंद्रात दिवंक जायत आमी 2 सीट, कारण आमी उतर दिलां, पण त्याच बरोबर गोंयान जर तूं गोंय सरकाराक गोंयच्यो अनेक गजाली जर तूं घेवन केंद्रा कडेन वतले, स्पेशल स्टेटस आसत, फायनान्शियल पॅकेज आसत, आनी अनेक गोश्टी आसा, त्यो सगळ्यो मॅनिफेस्टोन आमी जाहीर करतले. पण त्यो सगळ्यो गोश्टी थंय व्हरतले जाल्यार आमचे कडेन 2 खासदार आमचे हाडचे पडटले. आणि उत्तर गोंयाक 10 वर्सां आनी गोंयाक 10 वर्सां काँग्रेस जी व्हडली व्हडली गजाली उलयता तांच्यांनी गोंयाचो अपमान केल्लो आसा. स्वता सोनिया गांधीन 2दा आश्वासन दिलें स्पेशल स्टेटस दिता म्हणून. 10 वर्सां जालीं गोंयाक मंत्रीपद ना, केंद्रान काँग्रेसचें सरकार आसून. ह्यो दोनूय गजाली जर तो आमी पूर्ण करतले, श्रीपाद भाऊक परते एकदा केंद्रान मंत्री करतले आनी गोंयाक स्पेशल स्टेटस दितले जाल्यार एक दणदणीत विजय हो आमी हें करपाचो आसा. हांव एक शेवटचें वाक्य सांगता, वी शूड से नो टू ड्रग्स. पक्षकार सदांच भाजपा फाटल्यान रावल्ले आहा. आयज आमी सगळे धर्माच्या फुडाऱ्यांक हाडून हांगसर एक कार्यक्रम केल्लो आहा. म्हाका दिसता भाजपा सारको सेक्युलर पक्ष गोंयान खंयच ना. म्हापशान भाजपान 100 क्रिस्तांव आमदार आहा. भाजपान गोंयान 7 ओबीसी आहा, 2 ST आहा, 1 SC आहा. सगळ्या गटातले लोक भाजपान आहा. सगळ्यांक बरोबर घेवन सरकार चलयतात. 10 वर्सां विरोधी पक्ष म्हणून आमकां काम करचें पडलें. खुबश्यो गोश्टी शिकपाक मेळ्यो आणि खासदार निधीची कामां, त्याचबरोबर दिल्लींतली जी काही गोंयकारांची कामां आसतली, गोंयची कामां आसतली, तो करपाचो बरोबर प्रयत्न केलो. आज परत एकदा 4थी फावटी तुमचे कडेन गोंयच्या उत्तर गोंयच्या जनते कडेन परत एकदा वचपाक लागून भारतीय जनता पार्टीन म्हाका तिकीट दिली. गोंयचे सरकार 2 वर्सां जालीं तुमकां जाहीरनाम्याक जी काही वचनां दिल्लीं ती वचनां ही पुरे करपाच्या मार्गाचेर आसा. सगळे तरेन ज्यादा म्हणजे 60-70% ही वचनां पूर्ण जाल्ली आसात. आणि म्हणूनच आमी म्हणटात फक्त घोशणा दिनात, पूण म्हणटात हे सरकार म्हणजे लोकांचे काम करपाचे, सेवा करपाचे साधन आणि ते प्रत्यक्षात करून दाखयतात. तुमच्या स्किमीचे जे इम्प्लिमेंटेशन जाता गोंयांत ते गोंयाचे तेजे वयल्यान तुमकां ताजो म्हाका दिसता अर्थ कळिल्लो आसा. Senior leader of the party has given ticket to Alex Reginald, therefore everyone should obey this decision, said Santa Cruz MLA Babush Montserrat. He even said that no matter how hard Churchill Alimo and Francis Sadina try, Alex Reginald will only win the election. Sanjay Monoli reports from Panjim. Zindabad! National Congress Party! Zindabad! National Congress Party! Zindabad! No, first of all, I would appreciate the party president. Although I may be having any differences with him, but I would appreciate him for keeping his stand and keeping his foot down as far as the nomination for Congress candidate is concerned. Because I think he is the only one who stood by and said that this seat should not go to the NCP and that both the seats Congress should fight. So I appreciate it. I will give him credit for it. Last time when Mr. Digvijay Singh had come, we clearly I was the one who asked him whether you want this seat to win or to lose. So accordingly we will give you advice. And we had suggested Ravi Naik's name. He was the first on the list. And so the Congress has accepted. Actually everyone was anonymous by saying that Ravi Naik should be the candidate. All the defeated as well as the elected candidates of the Congress. BJP won the seat when Congress was in power. So today, this time it is going to be other way around. Congress will win the seat with BJP in power. Because totally the people are disillusioned with the BJP, the policies of this government, the U-turn this government takes. This government is not for the people anymore. This government is for itself. Definitely, I think that is one good thing that Congress has done. It has not gone by the tradition of basically giving to a sitting MP or something.
winnability also counts. And I am confident that Reginald will win the South Coast, not the Churchill's place. And I requested him basically. So he was giving me talks like Congress has not done anything, this thing and all. Now I think that is for him to think what Congress has done and not done. I told, plus I reminded him that Congress had given him 4 seats. If he has not won it, then it is his problem, not Congress party's problem. I don't have to say anything about Sardin. Sardin is a good friend of mine. I've got no issue with Sardin is concerned. But since Congress High Command has decided on Reginald, I think everyone should abide by the party. Aam Aadmi Party will try to resume mining activity in Goa by giving minimal damage to the environment and see how common people can benefit through this, informed Dr. Oscar Rebello. He further said that the manifesto published by the Aam Aadmi Party is not done for sake of upcoming Lok Sabha election, but for good future of Goa. Yashwant Parab reports from Panjim. We are releasing this, you may call it a kind of a blueprint for the future or a manifesto or whatever name you want to give this. But the fundamental issue is that this is not something that is good only until the Lok Sabha election. What we have brought out in this particular manifesto or vision document as it is something that the AAP will try to pursue not just for this election but for the future of Goa, and in any future elections that we contest, we will be sticking to this particular blueprint for Goa. So this is something that we want to do for Goa, which we think is in consonance with the otherwise core ideology of the Aam Aadmi Party. Some of the important points that we would want to address here is that subject on sustainable mining, which is where the thrust of the issue is how we use the mining sector to actually benefit the common man, benefit the exchequer, and see to it that the environment is as far as possible is minimally damaged. So in mining, it's a minefield to get into mining in the first place in Goa. But I think we have to be sensible and we have to be, we'll have to be very, very clever in how we handle the mining sector, not just Aam Aadmi Party, but the government of Goa and all citizens and everyone who cares for Goa. Let's take a short commercial break. Stay tuned. कसलोय समारंभ असो वा कसलोय सुवाळो असो, सगळ्यांची एकूच पसंत. संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाण आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी बेती. सलोनी लेडीज वेयर. A new extension store of Sanjay Fashion Center, specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405-166141. Mallikarjun Caterers. Welcome back. After Churchill Alimau, South Goa MP Francis Sadina raised pennant against Congress as he was discarded from ticket for Lok Sabha election from South Goa. He even said that he will preach against Alex Reginald in upcoming Lok Sabha elections. Eleição jikpal lagun korung na. And forgot match fixing Sardinian Conchador Park.
तुमकां एक सांगता हिंदू रिलीजन, मुस्लिम रिलीजन एंड कॅथलीक रिलीजन सगळी धर्म बरे, पूण आमचे मदें चोर हाय वो नाय. सो आमचो काँग्रेस पार्टी बरी, पूण काँग्रेस पार्टीन आतां चोर घुसले आनी चोरांनी काँग्रेस काबार करतात. आतां तुमचे कोणूय एक भुरग्यान कोणाक जीत मारलो, तुम ताका हेंग मान म्हणलें बाबा बरें केलें, वो ताजें तापोट दितले. सो तेन्ना हांव तुमकडे मागता, काँग्रेसान पड केला, तुमी सगळ्यांनी काँग्रेसाचेर तापोट दिवपाक जाय. आनी हांव तुमकडे मागता, हांव कोण कितें उलयलें तें सारकें वो ना, आनी सारकें जाल्यार हात उबाराय. हांव चोयना. Shaktiman Institute of Acting and Vyam Entertainment will be starting its first acting, dancing and singing academy in Goa. Course for this will be started from 7th April. Auditions will be done on 29 March at Ravindra Bhavan, Margao, and on 30th at the Adobe Resort Baga, informed the organizers of Shaktiman Institute of Acting and Vyam Entertainment Academy. 29 आणि 30 मार्चला आपण गोव्यामध्ये 29ला रवींद्र भवन आणि 30 मार्चला द अबोर्ड रिसॉर्ट या ठिकाणी ऑडिशनचं आयोजन केलेलं आहे. कोर्स सुरू होणार आहे 7 तारखेपासून, 7 एप्रिलपासून. सगळ्यात महत्त्वाचं की गोव्यामध्ये हा कार्यक्रम का घ्यायचा किंवा हे इन्स्टिट्यूट का चालू करायचा. आपल्या सगळ्यांना माहीत असेल की गोवा हे तसं कला आणि संस्कृतीच्या दृष्टीने तसंच आर्टच्या मध्ये सुद्धा खूप मोठं कॉन्ट्रीब्युशन भारतामध्ये गोव्याचं आहे. आणि आम्ही या सगळ्या कार्यक्रमांच्या माध्यमातून आमचा उद्देश हा आहे की गोव्यामध्ये जे खेडोपाडी जे काही टॅलेंट आहे त्या टॅलेंटला सर्च करायचं आणि हिडन टॅलेंट जे आहे तर ते चांगल्या पद्धतीने पुढे घेऊन यायचं. या पद्धतीचा या माध्यमातून एक आमच्या सर्वांचा प्रयत्न राहणार आहे. मोस्ट प्रोबेबली असं आहे की अकॉर्डिंग टू टॅलेंट फीमध्ये खूप सगळे बदलाव होत जातील. आणि आपलं जे दुसरी एक ब्रँच चालते आस्वद श्री फाउंडेशन, फी हा इथं मॅटर नाही आहे. मॅटर आहे त्या मुलामध्ये असणाऱ्या क्वालिटीज, ॲबिलिटीज, त्याचं सायकोलॉजिकल किंवा इमोशनल जे स्ट्रेंथ आहे ते मॅटर आहे. ते त्याच्यामध्ये असेल, त्याच्याकडे पैसा नसेल, वी डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम. आपण त्याला नॅशनल लेवलवरती नक्की घेऊन जाऊ. एज ग्रुप जो आहे त्याचा 11 वर्षापासून काही लिमिट नाही आहे. कारण कसं असतं ना, आयुष्यामध्ये प्रत्येक व्यक्तीला प्रत्येक गोष्ट प्रत्येक वेळेस करायला मिळेल असं नाही. पण एकदा वय निघून गेल्यावर सुद्धा ठीक आहे, बाय प्रोफेशनली त्यांना ते करायचं नसतं. पण मला जे काय RDX वरती न्यूज आल्या एक सरांच्या याच्यामधून, तर अनेक लोकांनी फोन केले आणि त्यांनी सांगितलं की आम्हाला यायचं आहे. त्यातले 2 गोष्टी मी तुम्हाला सांगू इच्छितो की एक मला 61 वर्षांच्या आजोबांचा फोन आला आणि त्याच्यानंतर एक मला 47 वर्षाच्या महिलेचा फोन आला. Got it, no? One guy called who is 61 years old. He is interested in joining the course. And one lady who is 47, she also is interested in joining the course. So age limit is no barrier. Auditions on 29th at Ravindra Bhavan and on 30th at Mackey's at Baga Arpora. Before we wind up, here's a recap of the headline. BJP and Congress North and South Goa candidates submitted their candidature. Five lakh votes are sure for BJP party as there are 7 MLAs in Salsett. Hence, BJP will win in South Goa. Chief Minister Chief Minister is responsible for halt in mining activity in Goa. Pratima Coutinho. And Shripad Naik should be elected as Union Minister, Chief Minister. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching Ardex Goa. You can also watch news on www.ardexgoa.com as well as on YouTube. You can also follow us on Facebook and Twitter. Goodbye.